नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज मये, दिवचल, अस्नोडा, नासनोडा आनी म्हापशेंच्या लावार्थ्यांक म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटले. लोकायुक्ताच्या नेमणुकीची प्रक्रिया सरकारा कडल्यान सुरू आसा अशें अॅडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी म्हळां. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या असुरक्षीत जर्जर मोडकळीक आयिल्ल्यो इमारती संबंदी दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान भौशीक सल्लागार जारी केला. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज मये, दिवचल, अस्नोडा, नासनोडा आनी म्हापशेंच्या लावार्थ्यांक म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटले. म्हजें घर हो सरकारान चालीक लायिल्लो म्हत्वाचो उपक्रम. हो उपक्रम म्हळ्यार गोंयच्या जमनी आनी घरां सुदारणेंत एक मुखेल पावल आसा. किचकट कारणां खातीर ज्या कुटुंबाक हक्क नाशिल्लो, कायदेशीर मालकी नाशिल्ली, तांकां ह्या उपक्रमा वरवीं आतां हक्काचें घर मेळटलें अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. हाका लागून आतां अशा घरकारांक स्वाभिमान आनी सुरक्षे सयत तांच्या घरांत आपल्या स्वताच्या मालकीच्या घरांत रावपाक मेळटलें अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. सगळ्या अर्जांचेर थारावीक वेळा भितर प्रक्रिया जातली. सगळ्या पात्र गोंयकारांक अर्ज करपाक आनी ह्या परिवर्तनकारी कार्यावळीचो फायदो घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. राजकारण आतां पर्यंत खूब जाणांनी केलें. समाजकारण कोणी करूंक ना. लोकांचें घर सारकें करपाचें काम कोणी करूंक ना. लोकांचें घर रितसर करपाचें काम कोणी करूंक ना. हांगासर लोकांक म्हणजे आमी जशें म्हणटा सदांच टांगती तलवार तेंच्या दवरून लोकांनी राजकारण केल्लें आसा. आमकां तें करपाचें ना. आमकां सामान्य मनशाचें घर हें तेजें घर ताच्या नांवार करून दिवपाचें आसा. म्हणून म्हजें घर ही योजना जी हाडल्या ही तुमच्या खातीर हाडलेली आसा, सामान्य मनशा खातीर हाडलेली आसा आनी तेंच घर ताच्या नांवार करून दिवपाक आमी ही योजना हांगासर राबयता. गोंय पुलिशेन 11 ऑक्टोबराक राज्यभर नाकाबंदी मोहीम राबयिल्ली. ह्या मोहिमेंत पुराय गोंयांत 35 जाणांक अटक केली. अधिकृत आंकडेवारी प्रमाण उत्तर गोंयांत 2560 व्यक्ती आनी 1992 गाडयो तपासल्यो. थंय पुलिसांनी 23 प्रतिबंधात्मक अटक केल्या. दक्षिण गोंयांत 1419 व्यक्ती आनी 980 गाडयो तपासल्यो, जाका लागून 12 प्रतिबंधात्मक अटक जाल्या. कोटपा खाला वट्ट 86 उल्लंघन आनी राज्यांत भौशीक सुवातींनी धुमशणां घालपी आनी थुकप्यांचेर आनी सिगरेट उडप्यांचेर 88 केशी नोंद जाल्यात अशी माहिती गोंय पुलिशेन दिल्या. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. लोकायुक्ताच्या नेमणुकीची प्रक्रिया सरकारा कडल्यान सुरू आसा. 6व्या सप्तकांत नव्या लोकायुक्ताची नियुक्ती करतले अशें निवेदन अॅडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी एका याचिकेवेल्या सुनावणे वेळार उच्च न्यायालयात दिलां. ह्या निवेदना उपरांत उच्च न्यायालयान ट्रॉजन डिमेलो हांची याचिका निकालात काडल्या. लोकायुक्त पद रिते आशिल्ल्यान लोकायुक्त कायद्याची कारवाय ठप्प आसा. खुबश्यो कागाळी तशेंच याचिका आडकून आसात. बेगोबेग लोकायुक्ताची नियुक्ती करपाची मागणी करपी याचिका ट्रॉजन डिमेलो हांणी उच्च न्यायालयात केल्ली. ही याचिका निकालात काडली. निवृत्त न्यायाधीश अंबादास जोशी हांचो कार्यकाळ सोंपले उपरांत राज्याचें लोकायुक्त पद रिते आसा. वाडे वास्कोच्या सेंट अँड्र्यू उच्च माध्यमीक विद्यालयान अखिल गोंय लोकनाच सर्त आयोजीत केल्या. भारतीय लोकनाच ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर ही सर्त घडोवन हाडल्या. रिदम रंबल ह्या नांवा खाला जावपी ही सर्त 2 गटांनी जातली. एक शालेय गट आनी 2 उक्त गट. दोनी गटां खातीर 10,000, 7,000 आनी 3,000 अशी रोख इनामां आसात. 16 ऑक्टोबराक वास्कोच्या साग मैदानाचेर ही सर्त जातली. राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 15 ऑक्टोबर मेरेन अर्ज भरून ह्या सर्तींत वांटो घेवचो अशें आवाहन सेंट अँड्र्यू उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य डॉ एल्विस गोन्साल्वीस हांणी केलां. कला अकादेमीन शाळा, उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालय पांवड्यार एकांकी सर्त जाहीर केल्या. हाचे खातीरचे अर्ज कला अकादेमीच्या कार्यालयांत सकाळीं 10 ते दनपारां 1 आनी दनपारां 2 ते सांजे 4 मेरेन 24 ऑक्टोबर मेरेन स्विकारतले. ह्या सर्ती खातीर छापील अर्ज कला अकादेमीच्या येवकार कक्षात उपलब्ध आसा. www.kalaacademygoa.co.in ह्या संकेतथळारूय हे अर्ज उपलब्ध आसात. उसरा वा अपूर्ण अर्ज स्विकारचे नात हाची संबंदीत सगळ्यांनी दखल घेवची अशें कला अकादेमीचे कार्यावळ अधिकारी प्रदीप गांवकार हांणी जारी केल्ल्या पत्रकांत म्हळां. कोलवा आशिल्ल्या मिनीन जेजू म्हळ्यार बाळक जेजू इगर्जेत आयज फामाची परब व्हडा उमेदीन मनयली. हे इगर्जेचे मुखेल फेस्त 23 ऑक्टोबराक जातले आनी ह्या फेस्ताची फाम म्हळ्यार दवंडी सगळ्या गांवांत घालपाच्या उद्देशान 10 दिसां आदीं हो फाम उत्सव मनयतात. ही फाम घाल्या उपरांत फुडले 9 दीस ह्या इगर्जेत नोवेनां जातलीं आनी उपरांत 23 ऑक्टोबराक मुखेल फेस्त जातलें. आयज फाम उत्सवाच्या निमतान पयले मीस फांतोडेर 5:30 वरांचेर फादर पोली लोबो हांच्या मार्गदर्शना खाला जालें. त्या उपरांत दनपारां पुरसांव जालें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात.
22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो। दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या असुरक्षीत जर्जर इमारती, मोडकळीक आयिल्ल्या इमारती संबंधी दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान भौशीक सल्लागार जारी केला। त्या प्रमाण नागरिकांनी खंयचीच असुरक्षीत वा संरचनात्मक नदरेन दुबळ्या इमारतीची कागाळ थळाव्या पालिकेक करची आनी वाठार नगरपालिका मर्यादे भायर आसल्यार संबंदीत गट विकास अधिकाऱ्याक कळोवची। अशा जाग्यार रावपाक वा अशे सुवाती वापरपाक नागरिकांनी टाळचे असो सल्लो दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी दिला। खंयच्याय अप्रिय घडणुके खातीर इमारतीचो मालक जापसालदार आसतलो अशें नोटिशेंत म्हळां। खंयचेय आपतकालीन परिस्थितीत हेल्पलायन क्रमांक 112 वा 2794 हाचे कडेन संपर्क करूं येता। केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी घोशणा केल्या की रेल्वे संरक्षण दळ म्हळ्यार आरपीएफा खातीर भरती आतां दर वर्सा कर्मचारी निवड आयोग म्हळ्यार एसएससी वरवीं करतले। तांणी म्हळां की आरपीएफ कर्मचाऱ्यांक रोखडेच व्हीएचएफ संचांनी सुसज्ज करतले आनी तांच्या कार्यक्षमतेत वाड करपाक तांकां प्रगत डिजिटल आनी ड्रोन प्रशिक्षण दितले। जितने आपको चाहिए उतने VHF लीजिए, इसमें बहुत आपको बेनिफिट मिलेगा। जो एनसीआरबी के साथ मिलकर आप काम कर रहे हैं कि इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो डेटाबेस एप्लीकेशंस है उसके लिए 14 करोड़ रुपीस की जरूरत है, वो भी आपके लिए सैंक्शन किया जाता है। और सभी ट्रेनिंग सेंटर्स में एडवांस डिजिटल और ड्रोन की ट्रेनिंग, इसके लिए भी 21 करोड़ रुपीस की लागत से सभी जगह लैबोरेटरीज की स्थापना की जाएगी। कला आणि संस्कृती संचालनालया वतीन चित्रकला, डिजिटल कला, सर्जनशील लेखन, कथाकथन, गायन, संगीत, नृत्य आणि अभिनय अशा विविध कला प्रकारात वेगवेगळ्या पिराय गटा खातीर राष्ट्रीय पावंड्याचेर ऑनलायन वर्सुकी कलांतर 2025 कला महोत्सव आयोजीत करतले। कलांतर ही देशांतली एक नामनेची संस्था असून 2012 वर्सा सावन काम करता आणि कलेच्या माध्यमांतल्यान सामाजीक बदल घडोवन हाडपाचो यत्न करता। संस्था वेगवेगळ्या पिराय गटात वेगवेगळ्या राष्ट्रीय पावंड्याचेर सर्तीचें आयोजन करता। ह्या कार्यक्रमाचे खाशेलेपण म्हळ्यार बंदखण, वृद्धाश्रम, बायलां आश्रयस्थान आनी अनाथाश्रमांतलीं भुरगीं ह्या सर्तींनी वांटो घेतात। कलांतर 2025 खातीर सगळ्या गटात ऑनलायन प्रवेश अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 21 ऑक्टोबर आसा। अदीक म्हायती खातीर संकेतथळाक भेट दिवची। प्रधानमंत्री गतीशक्ती ह्या राष्ट्रीय मुखेल येवजणेन सरकाराच्या नदरेंतल्यान भारताच्या पुराय मुळाव्या साधनसुविधा नियोजनात बदल केला। पीएम गतीशक्तीचे उद्दिष्ट म्हळ्यार वेगवेगळ्या येरादारी पद्दतींतल्यान लोक, माल आनी सेवेत विनाशील आनी कार्यक्षम जोडणी दिवपा खातीर फुडले पिळगेची मुळावी बांदावळ तयार करप, जिणेची सोय वाडोवप, वेवसाय करपाची सोय वाडोवप आनी आडमेळी उणें करप, तशेंच कमी खर्च कार्यक्षमतेन कामां बेगीन पुराय करप, निमण्या मैला मेरेन जोडणी वाडोवप आनी प्रवास वेळ उणो करप। हे विशीं वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें। A very comprehensive multi-sector reporting system has been launched today which will keep a track of how PM Gati Shakti is impacting development of different areas through the area approach that we are now adopting. Also, the decentralized data sharing module will help us in making sure that data is available also, and it's equally important now for everybody to ensure that data is up to date. ओडिशांतल्या भुवनेश्वरात सुरू आशिल्ल्या 40व्या राष्ट्रीय ज्युनियर एथलेटिक्स सर्तीत गोंयच्या आर्ची कातकर हिणे चलयांच्या 14 वर्सां सकयल्या गटात ट्रायथलॉन सर्तीत रुपया पदक जिखलें। पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज मयी, दिवचल, अस्नोडा, नासनोडा आनी म्हापशेच्या लावार्थ्यांक म्हजे घर येवजणेचे अर्ज वांटले। लोकायुक्ताच्या नेमणुकीची प्रक्रिया सरकारा कडल्यान सुरू आसा अशें एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी म्हळां। दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्यो असुरक्षीत जर्जर मोडकळीक आयिल्ल्या इमारती संबंधी दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान भौशीक सल्लागार जारी केला। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। नमस्कार।